आम्ही श्रमदान करचें म्हाका वाडोवचो कित्या खातीर दिसलो त्या फाटलें कारण सांगता. त्या फाटलें एक कारण अशें की पळयत आसतना सगळे हांव राजकारणाचो कार्यकर्तो, हांगा दयाबाई आसा, आमी सगळे म्हाका दिसता 75% लोक आमी राजकारणाचे कार्यकर्ते आसा. आनी आमी म्हाका दिसता आमी सगळ्यांक जे आसा आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसा. आमी म्हणजे अंत्योदय तत्व हाजेर चड भर देणारे आनी त्यामुळे दीनदयाळ उपाध्याय बाकीचे जे सगळे तत्व आमकां सांगता शिकयता बाकी सगळ्यांतलो आनी तातूंत सगळ्यांत आमी माननार जे कार्यकर्ते आसा न्ही आमचो सगळ्यांचो लिडर म्हणटा तो मनोहर भाई. एक श्रद्धा म्हणजे आमी देव माणूस म्हणटाले, म्हणजे आमी एखाद्या मनशान निष्पाप आनी त्या फाटल्यान आसा बी म्हणटा पळय म्हणजे पेडणे पासून ते काणकोण पर्यंत. आनी आमकां कोणाकच दिसलो ना की मनोहर भाई इतलो आमचे कडल्यान उठून वतलो, कोणाकच दिसना. खाली ह्या सगळ्या गजालींतल्यान इन्सिडंट घडलो की म्हाका तो आशिल्लो आनी 10 वर्सां तरी राजकारण तो निश्चितपणे जे आसा मुख्यमंत्री वगैरे करत आशिल्लो. बट एक लक्षांत म्हाका लक्षांत येयल्लें आसा म्हणजे बदल 5 वर्सां होईना ह्या सगळ्या गजालींतल्यान पळयतकच आसा की त्या वेळेचे जे निष्पाप भावनेन म्हणजे अंध श्रद्धेन जो आसा न्ही म्हणजे एखाद्या लिडराच्या फाटल्यान अशें रावप आनी काम करप आनी आमी गोंयचे आमचे सगळ्यांचे भले म्हणजे आपले कितें जाता तें खबर ना अशें म्हणणारे आसा न्ही. म्हाका दिसता ते आज बऱ्याच प्रमाणाचे कार्यकर्ते खंय आसा तेच खबर ना आमकां. सांडले कितें आसूं दी आज तेजे राजकारणाचे बदल जायत गेले. आज जे मिक्स भाजी हें खतखतें बाकी सगळें जे आयकतकच जे आसा न्ही म्हणजे तांकां बऱ्याच जाणांक जे आसा ना भावना संवेदना म्हणजे कोण खंयचो कार्यकर्तो तेंच खबर ना ही परिस्थिती आसा. त्यामुळे दिसता कशा म्हणजे एक आमी कार्यकर्त्यांक उलयताले कशा हे सगळे जर आमकां जर आमचें दुख्ख जर आमीच जर ताजें सोल्युशन काडपाक जाय आसत तर आमी चिंतन करपाची आवश्यकता आसा. आनी चिंतन आज आमी कित्याक करपाची गरज आसा. गोंयांत आमची सत्ता आसा, केंद्रांत आमची सत्ता आसा. आमी अशें केंद्रांत सत्ता आमची आसा म्हणून आमी अशें आडून आमी सांगूंक काय नकोना. पण त्याची ती जी शिदोरी आसा ती शिदोरी आमी सोडून आमी कितें हाडली वचून हाडपाक म्हणतो म्हणजे आमचे गोंयचे वांटोवपी आमचे कार्यकर्ते वांटोवप आमी हाडूंक जाय म्हणतो. म्हणजे हांगा कोण कोणाक काय दिवचो ना. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान श्रमधाम ह्या कन्सेप्टाच्या माध्यमांतल्यान आमी लोक म्हणजे आमी आमचे कार्यकर्ते आसा ते इमोशन फिलिंग फक्त सगळ्या इमोशनाचेर फिलिंगाचेर आमी वयर वचूंक शकना.